हाय फ्रेंड्स, काल आमी सासायन डायरेक्ट आयज मेट तुमकां आनी आयज आमी सकाळी फुडें उठोन मडगांव गेलोली. आयज सॅटरडे आनी मडगांव आमी बीफ बेगीन येयली आनी सकाळी फुडें मातशें मूड ऑफ जालें आमगेलें. सकाळी फुडें आमगेलें पिजनान एक पेट काडलेलो. तेका तें एक बर्ड येता खबर ना, इगला भाशेन हांव न्हू हांवें फर्स्ट टायम चोयलें तेका. म्हाका खबर आहा इगल वताय म्हूण हेका पिलां बी वताय म्हूण, जाल्यार ते आनी एक बर्ड येता. सो तेणें आयज सकाळी फुडें आमगे पिजना पेटे आयलो आनी मातशें टेंशन जालेंशें तेका खायलें म्हूण. आनी ते सकाळी तेगे माया खातीर रडटा पिजना गेली, बरें दिसना अशें. आनी मागीर आमी सकाळी फुडें मागीर बाजरां बी वचोन येयली, शॉपिंग बी कोन्न येयली. आनी थिंगा एक सबस्क्रायबर मेळ्ळो आमकां. ते उलयलें मातशें आनी म्हाका मोबायल व्हरपाक उगडास आसना. म्हाका कित्याक मातशें पिजनाय टेंशन जालें. तेका लागून मोबायल घेयन आसतना गेलें आनी हांव तुमकां दाखयतां कितें कितें हाडलें तें. शॉपिंग केलें तें दाखयता हांव तुमकां. हांवें हाडलां बीफ हाडलां आनी चिंतलोलें हांव बिरयानी कोत्ता म्हूण. आनी बिरयानी कोत्ता आनी रोस्ट मांस कोत्तोलें. रोस्ट मांस काल हांवें मॅरिनेट कोन्न दवरलोलें. हांव तुमकां दाखयतां, फ्रिजीन घालून दवरलो आहा. हें रोस्ट मांसा न्हू मॅरिनेट कोन्न दवरलो आहा चोय. मागीर हांव तें कुकरान घालून सिटी मारतलें. तेका मसालो बासाल लायन दवरलो हांवें. आनी हाल्यां हांव फकत कोत्तोलें बिरयानी आनी रोस्ट मांस कोत्तोलें आनी चिकन फ्राय कोत्तोलें आनी जालें. आनी कांय कोरपा ना. आनी रायता बिरयानी बारो जालें. इतलें सिंपल. आनी हांव तुमकां मागीर मेळटा. आनी हांवें चोय न्हू तोरां हाडलोलीं चोय. तीं तोरां चोवपाचीं. तोरां मिरसांगे पावडर बी लायन बरी हें कोरपाचीं, मसालो घालून कोन्न दवरपाचीं. आनी हांव मागीर तुमकां दाखयतलें हांव स्टोरां कितें कितें कोत्ता तें. आनी मागीर हांव तुमकां मेळटा. आतां म्हाका सद्या काम आहा. मुगे सगळें काम हांव सगळें मुगे तयारी बी कोन्न दवरतां पयलीं. आनी बाय म्हणटालें केक बी कोर म्हूण चोयता. केक कोरपा टायम मेळटा जाल्यार केक कोत्तोलें, नाजाल्यार कोरपाना. मागीर हांव तुमकां मेळटा. आतां हांव रोस्ट कोरपाक घातां. हांवें कुकरान तेल घायलां, 2 कांदे घायले आनी एक मिरसांग घायले. तुमकां म्हणल्यार मिरसांग घायले म्हळ्यार हेचे सुके मिरसांग घायले आनी कांदे घायले 2. आनी आतां तें मॅरिनेट केलां तें बीफ हितून घातां आनी स्लो गॅसीचेर दवरपाचें. आनी समज न्हू तुमकां ही रेसिपी समज तुमकां खबर ना न्हू जाल्यार हांवें ही रेसिपी कोन्न घायलो. विडियो हांव सांगचो हें चॅनलान मेळटोलें. रोस्ट मांसाची रेसिपी तें हांवें रोस्ट मांस कोन्न रेडी केलां हाल्या खावपाक. आनी मागीर हाल्यां हांव सकाळीं उठोन बिरयानी कोत्तोलें. आनी रोस्ट मांस हांवें पयलें कोन्न दवरलां, कित्याक एक दीस केलें जाल्यार पोत जाता तें मसालो बी चोय सारको लायला तेका. आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां आनी कितें कोत्तो तें. आमी मिसास येयलीं घरा आनी आतां येता म्हणपा लागलीं मामा केक करया. आनी आतां आमी केक कोत्तलीं आनी मागीर आमी कॉफी पितलीं आनी मागीर न्हिदपा वयतलीं. आनी मागीर सकाळीं उठोन मागीर आमी रांदपाचें सगळें करपाचें. आतां सद्या आमी केक कोत्ताय. तो केक आमगेली हें दाखयता, शॉर्टकट केक. ओरियो बिस्किट कोत्तलीं केक आमगेली. आनी हांव तुमकां बी दाखयता हें कितें करता. केक करपाक कितें कितें घायल गो तुवें? हांवें ओरियो बिस्किट घेयले आनी तेजी क्रीम आहा ती काडलेल्या, बट ती क्रीम क्रीम तें काडल्या बिस्किट. आनी आतां ही ओरियो बिस्किट कितें कोत्ता तूं? ग्राइंड करता. आनी आतां मिक्सरान ग्राइंड करता. ओके. फास्ट जाता केक, फास्ट जाता. तेका बेगीन कर. एक्चुअली हांव मोडो करपा आहलोलीं, सकाळीं करपा आहलोलीं. मागीर रातीको स्टोराक हाडून बरी च्या बी पिवपा मेळटा केक कोन्न दवरल्या पयलीं. थोडें कितें जालें सगळें गडबड जालें. सगळें करपा मेळोंकूच ना. केक करपा मेळोंक ना. स्टार्ट कोत्तोलें. जाला पावडर आनी आतां उल्लो घातले. सगळें बाराबर घालपा न्ही गे तें, एक बारा घालता. टायम वेस्ट करता. चल घाल बेगीन मिक्सर करता. मागीर ग्राइंड केलें म्हणटा दाखय आमकां. ओके. जालो ग्राइंड. दाखय तेगे जालो केक बिस्किट ग्राइंड कोन्न. आतां तें काश्यान घातलें. काश्यान घाता न्ही गो?
का छान आता ते काय कसं नाही. ते मिक्स जाल ना अजून तसं म्हळ्यार तें पोटा न्ही गुडी जावपा तरी पण जाल जाल्यार मागीर जाता आनी मातशें दवरपा पडटली केक ती बरी हें करपा जाय मिक्स करपा जाय. आतां लियेंड्रा केक करता म्हळ्यार एल्सा आमी तुमकां कांतार म्हण दाखय थंय सो तेची टायम आहा न्हू जावपाकू सो तेका लागोन ते कांतार म्हण दाखयता कितें आमकां झेम येता तें आमगे कांतार म्हण दाखयता आमकां तें आमगे बँड येयला 7 नोट्स 2 नॉट्स बँड सो तें कांतार म्हण दाखयता तुमकां चल गे स्टार्ट करता तुगे कांतरा आमी झेम येवपा श्री पडना राती कोडे दोळ झेमताय मामा गेले सो न्हिदोन ते कांतार म्हणून जाल्यार न्हिदेपना न्हू चल गो म्हणून कांतार स्टार्ट करता गेले चल केक कर गो तुगेली स्टार्ट कर ना ओके करूया केसो म्हणया फुलोय ना दुखोता म्हणटा ना पयलीं तो मांड म्हणपा जाय तितून ना हे तो कोंकणी मुडी गो मसाला स्टार्ट केसो करते 1 2 3 चोय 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 तोरेंदेर माडा चोटा चोय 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 तोरेंदेर माडा चोटा चोय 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 तोरेंदेर माडा चोटा माडा चोडोन अशें गायता पांक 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 यगो कांदोलीन यगो कांदोलीन वाजया मोगा मांदोलीन यगो कांदोलीन वाजया मोगा मांदोलीन यगो कांदोलीन वाजया मोगा मांदोलीन एक दिसाचो फेस्ता वजें फोक काणवळ आवय गे दुखोता आवय गे दुखोता एका चेडवाच्या फाटल्यान जालो पिसो उलोयता उलोयता मोग जालो कसो आपुणाक वार म्हणून दिलो बरमासो म्हाका फटयलो रे आयकात कसो तेका आजारी म्हाका सांगोक ना ताच्या घोवान एक दिसा म्हाका सांपडायलो म्हाका अशें घडोन म्हूण हांवें चिंतूंक ना म्हज्या घोमट्याक धरून गुंडायलो चोको चोखो जाता आवय गे बरोच धाडायलो दुखोता फोटांनी शेकायलो पांक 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 आवय गे ते हाली मुगो रेडी करता कोंबी मारपा कोण तुका न्हू ताचो गोमिस्ता फामांत रेसलर वळलो फाटल्या दिसांनी मुजेर धरतालो दोळो ताची बायलेची सुरबाय तोडून हांवें चिंतूंक ना एक दीस फोंडान पडटलो सांगोता रागा जायनाका कायचे गायबान गोडीन पडोनाका म्हजी हाडां मोडली हाल्यार तुमची मोड त्रासान भटच रडोनाका म्हाका बोडयलो आवय गे बरोच धाडायलो दुखोता पोटांनी
शेकायलो पाक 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 सो हें जालें सारकें एश कोन जावपा जाय तें ओके चोकोबार जालें अम्मा आतां मातशें बटर लाय म्हण हांव लाव आती नुस्तें घालून घालून शी तू छान थी माहिती ये बटरचे हय तेश कोन हांव घाता हांव बटर लायता तेका इश्कून लायता बटर थोडोसो मुगे स्टायलीन तुगे स्टायल तुगे स्टायल हातीन लायत म्हणटा मुगो इदें बटर आदीनी एश कोन स्प्रेड करून आवय आवय नाका ओस ओस चल आतां हें बटर जालें रेडी बिटू करपाक आनी आतां हें नियंत्रण आमगेलें केक जाता हितून ब्लेंडा हितू आतां आमगे केक हितू फास्ट जातली न्ही आमकां हेल्थ हितू हें कोता कांतर म्हूण सारकें हॅप्पी कोत सारकें आमकां दिसता आमकां काजरां आयलें म्हूण सो आमकां तें बरें हें दिता फान दिता सारकें हय हितू बरें सिंगर आ ब्लेंडा बँड हांवच गो तूं चार शेर बाय थंय ती रॅबीट कोता ही स्टर एक मुगे दिसत हा रॅबिट हितू रॅबीट रॅबीट रॅबिटा कान बी कांय नाय कितें गो रॅबिटा कान बी कांय नाय कसा जाता न्हू आवय तो कोण गो रॅबिटू एक बतू करून दी इचो आतां आमी ओवनाक गायली केक करपार आतां जाल म्हणटा आमी मागीर तुमकां दाखयतली सो इंचो दोगांय गेलें वर्ल्ड्स मोस्ट ब्युटिफुल कॉम्पिटिशन चालू हा दोगांयनी हूंय रॅबीट कोताय हूंय हेचो हे रॅबिटाचोय आतां ती रॅबीट कोताय ओचे ओते कोणाको जाता चोपाच हांव हेका न्ही थंय सूर घेवन ओ हेच होता न्हू तू खबर हय दोगांयनी सिरियस रॅबीट कोताय सारकी आनी हो मामान केलो हूंय रॅबिट ओचे कोण केला नो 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 तू केलो नो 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 बाबा हांवें केलो ना तो हांव कोत्ता तो तू केलो तो जाल फोटी मात थिंगा मागीर नो नो इस्टर आयज पासून फोटी मारता थंय आतां आमी चॉकलेट मेल्ट करपाक चॉकलेट ओपन करताय तेजे वयल्यान घालपाक केकी वयल्यान घालपाक आनी आमगे केक न्हू जाली हांव तुमकां दाखयता जाली गे आमगे केक रेडी तिचो हांवें चॉकलेट घायल्या मेल्ट करपाक आनी न्हू सोकोल हांवें हांणी दवरल्या तितू उदक घालून तितून एक उदक घालून दवरला चॉकलेट मेल्ट हेचो हांव येदेशें दूद घाता चॉकलेटी हितून थोडेशें कितें मातशें पातळ जावपाक चल आतां आमगेली केक जाली रेडी आतां आमी प्लेटीक पोती मारताय अशें करून दवर मारो रे अशें करून कर 1 2 3 चाललो धाडा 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 1 2 3 गो वाव इट्स आमगेली केक जाली रेडी अशें करून टर्न करूं दी बाय आनी आतां तेका आमी चॉकलेट घातली मेल्ट केलेली कुक्ड बाय शेफ लिएंड्रा ही दाखय की आनी हेची आमी बरयतली हॅप्पी स्टर म्हूण आतां आमगे बाय हें ती डेकोरेशन करतली राव हांव तुमकां दाखयता चॉकलेट घाल हाड चॉकलेट हाड ए क्रीम तंगू घाले प्लेटींग घाले कित्याक ती क्रिमीची प्लेट यो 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 चॉकलेट मेल्ट केलो ती बरें गरम हा सो आतां चॉकलेट घालता मश ओके आनी मागीर दाखयताय आमी केक न्हेसयताय सारकी लेवल करपाची आनी न्हू हांव तेदो म्हळ्यार न्हू कॉफी कोता सकयल घालया ती लायट बंद कर बाय लायट माता दोळ्याची सारकी ती ट्यूबलायट बंद करची ही न्हू बाय आनी केक कोताय म्हळ्यार हांव हिचो कॉफी रेडी कोता कॉफी केलें कॉफी पिवपाची आतां कॉफी कोता मागीर आमी तुमकां थंय म्हगेली कॉफी रेडी जाता कॉफी केल्या कॉफी बी पिवपाची केक बी खावपाची आनी मागीर वचपाची न्हिदो कित्याक हाल सकाळीं उठपा जाय न्हू रांदपा जाय ती जाली स्टड केक रेडी आनी कॉफी आनी आतां आमी कॉफी पिताय आनी मागीर तुमकां हाल्या सकाळीं फुडें मेळटाय रातीको आतां आमगेले केक बी कोन्न जाली रेडी जालोली आनी आतां आमी मेळ्ळे तुमकां सकाळीं फुड्या आयज हांवें केल्या बिरयानी सो बिरयानी दाखयत तुमकां आनी रातीको न्हिदोत म्हळ्यार 4 जाली सारकी केक कॉफी पिपीत म्हळ्यार 4 जाली मागीर 4 आमी न्हिदो गेलें आनी मागीर सकाळीं उठोलें आनी मागीर सकाळीं फुडें लागले पोतून म्हगे कामां बिरयानी करपाक
तो दाखवते तुमका. आणि मुगेली जाली रेडी. आता मी जेयत आहे आणि मागीर माश्यात बसतली आणि मागीर चोयताय वचपा आहा तें. आणि मग चॅनल समज तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करे, शेअर करे आणि सबस्क्राईब करे. बाय. हांव रायता केलेलो उगडासून ना दाखोवपाक. थंय रायता बिरयानी बरो खावपाचो कित्याक बिरयानी रायता नासतना बरो लागना, सो तेका लागून हांव रायता. घाला तें.